भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा आमी देवाक अर्घ दिता आसतना आमकां जण एकल्या उतार देवाचे म्हणटा. त्या उतरांतय पातयेवया. त्या उतरांतय आज सकत आसा. त्या उतरांतय आज बोळ आसा. उतार म्हणटा की जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25 जॉबाच्या पुस्तकांत 22:25 आमकां म्हणटा सर पदवीदार देवस तुझे भांगार जातालो आनी तुझे मोलादीक रुपये जातालो. सर पदवेदार देवस तुझे भांगार जातालो आनी प्रत्येक तर म्हणटा आनी तुझे मोलादीक रुपये जातालो. तुझे मोलादीक रुपये तुझे भांगार तुझे वस्त्र सर पदवीदार देव तुझे भांगार जातालो. आज ह्या सगळ्या आपुरबायेचे उतार आमी नियाळोवंक जाय. आज आमी संसाराच्या खंयच्याय मोलादीक वस्तू ते आज आमी ध्यान मन दवरून निराशी जावन सकयल पडलां जावं फ्रो. आज उतार म्हाका आनी तुका एक म्हणटा की सर पदवीधर देवस आज तुझे वज्र आनी भांगार जातालो आनी मोलादीक दिरवे जातालो. आज दुसऱ्या दिरव्याची आमकां गरज ना. आज दुसऱ्या भांगाराची आमकां गरज ना. तो देवस आमचे भांगार ताका आमी अर्घ दिव्या सकाळच्या वेळा. आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा जसे मयचे लेगीत देव मुखामुखी उलयलो न्हय वापरिनी न्हय खंयच्या काणयेच्या रुपार आज आमच्या लागीं ह्या सकाळीच्या वेळा तो देव उलोवंक आशेता. ह्या सकाळच्या वेळा तो देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता. त्या देवाक अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी स्तुती करया. एकडी आमचे दोळे धांपा. ताणें केल्ल्या उपकाराक उडास करा. बापा तुका आमी अर्घ दिता. तू आमचे मोलादीक भांगार वज्र जावन आसतलो आमचो देव तूं जावन आसाय. तुज्या मोगाक मीत मेर ना बापा ना. हर एक दीस तुज्या भुरग्यांक तूं कश्टोंक दिनाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं उखल धरतलो देव जावन आसाय. बापा तुका अर्घ तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगळाप तुका पदवी बापा. कित्याक मनशा कुळाची दोळांत तुका तुवें मात्र पळयते आसय. दुसऱ्या कोणान द्वारे जायना.
तू मात्र मनशा कुळाची दळांतली दुकां पळोवन ती दळांतली दुकां पुसून काडतलो. देव तूं आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसाय. तुका अर्का, तुका वाकणी, तुका स्तुती. मोगाचे न्हू, आज आमकां एक अपुरबायेचे उतार म्हणटा पळया. नंबर चॅप्टर 12 वर्स 6 पळया. गणनांत 12 ओळिसो पेज नंबर 220 220 पेज नंबर. थंय अपुरबायेचे एक उतार म्हणटा. वाची आमी घडये. नंबर चॅप्टर 12 वर्स 6. नंबर चॅप्टर 12 वर्स 6. सर्वेस्परान म्हणलें, ऐका म्हजी उतरां. सर्वेस्परान म्हणलें, ऐका म्हजी उतरां. तुमच्या मदें प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दिता. ताच्या कडेन हांव सपनांत उलयतां. वर्स 7 म्हणटा, पूण म्हज्या सेवका मोइशे कडेन तशें न्ही. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेणेसो मोइशे पातयेणेसो जावन आसलो. सगळ्या घराण्यांत देवाच्या मुखार मोइशे एक पातयेणेसो जावन आसलो. त्या खातीर परतून म्हणटा की घराण्या पातयेणेसो. वर्स 8 पळया. ताच्या कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. ताच्या कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. परतून म्हणटा की आसा तशें न्ही वापाऱ्यांनी. आसा तशें हांव उलयतां वापाऱ्यांनी न्ही. हांव मुखामुखी मोइशे कडेन उलयतां आनी आसा तशेंच हांव उलयतां. न्ही वापर्यांनी, काणयेनी, सोपणांनी न्ही. हांव मुखामुखी मोइशे लागीं उलयतें आसा. अशें आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता. हर एक दिसा सर्वेस्पराचें रूप तो देखता. तर म्हज्या सेवका मोइशे विरुद्ध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें. आज म्हज्या मोगाचे न्हू अपुरबायेचें उतार आरोनाक आनी मिरियामाक म्हणटा की देव तुमी मुखार या. आज तुमचे उलोवंक आसा. कित्याक तुमी मोइशे विशयान गुणगुणते आसात. मोइशे म्हजो पातयेणेचो सेवक जावन आसा. हर एक दिसा हांव मोइशे लागीं मुखामुखी उलोवन आसा. मोइशे लागीं भासाभास करनासा. एक इश्टा बरी मोइशे लागीं हांव भासाभास करता. त्या खातीर आज देवाची उतर आमकां म्हणटा इसाया प्रवक्त्या पुस्तकान 22:1 म्हणटा. आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 18 आमकां म्हणटा की येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. आज उतार आमकां म्हणटा जसे मोइशे कडेन देव मुखामुखी उलयलो. आज परतून म्हणटा की आमकां इसाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 22:18 वो अपुरबाय म्हणटा येया उलोवन पळोवया. आमी देवा लागीं उलोवंक आमकां वेळ आसा गी. आमी देवाच्या सांगाता बसून ताचे भासाभास करूंक आमकां वेळ आसा गी. मोइशे लागीं देव मुखामुखी उलयतलो. सेम तो देव अब्राहमा लागीं उलयलो देव. हर एका घडी अब्राहमाले भासाभास केल्लो देव. प्रत्येक तरान आज आमचे लागीं तें उलोवंक आशिल्लो आसा. त्या खातीर जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25 म्हणटा की सर पदवीधर तुजें भांगार जातलो. आज खंयच्या वस्तूक आमी भांगार म्हणून वळखून घेतला ती आमचे ना जावं फुरो. आज तुजो देवच तुजो भांगार जातलो. मात्र न्ही तुजे मोलादीक दिर्वे तो जातलो. तुजे मोलादीक दिर्वे. आज जर तूं पयले मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की पयले स्वता देवाचे राज आनी सगळे तुका मेळटले. भांगार शिंगार ग्रेस्काय जे कितें जाय जे कितें मागूंक आमी आशेता हे सगळे देवाक दिवंक कळीत आसा. आज असाध्य म्हणलें कांयच ना म्हज्या मोगाचे न्हू. आज लूक 1:37 हर एक दिसा वाचचे एक उतार जावन आसा. देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. हांव तुमकां अपुरबायेची एक घडीत एका स्त्रियेन म्हणली. हांव तुमच्या मुखार दवरता ताची घडीत. ब्रदर आमी एक चॉलींत रावल्या. चॉलीन आनी आमचें घर नातलें. आनी थोड्या दिसांनी कळ्ळें की हे चॉलीचो जागो आमचो न्ही वो दुसऱ्यांचो. बट हे सगळे चॉल डेमोलेशन करचेर आसले. म्हळ्यार सगळे तुटून उडोवचेर आसले. झोपडे ते काडून उडोवचेर आसले. आनी ती हर एक ब्रेसतना हांगा मागण्या घेता आसतना तिच्या हातांत ते थैली आसली. एक पेपर म्हळ्यार एक बॅग आसली. सगळी घरची पेपर हाडची ब्रेसतना आराधना दवरचे आनी ते रडचे कांय मागनातली. ओन्ली रडचे. हांवें तिका केदाळे पळयता आसतना तिच्या तोंडांत दुकास गळोवन आसा. हे पुढे विचारले बाय हांगा ये मागणें जावंक रे कित्याक रडटाय. एक दीस म्हणून तुवें समस्या आमकां सांगूं न्ही तुवें.
फाटल्या 3 म्हयन्यांतून पळोवन आसा तुका कित्याक रडटाय? ब्रदर, हांव स्वयं सुवातेर बॉम्बे रावता. आमची सगळी चाल झोपडे काणुडोंचेर आसात. थोड्या दिसांनी तेणी आमकां नोटीस दिला आनी आमकां कळीत ना. हांव एक दुबळी खंय वेचचें म्हूण आमकां कळीत ना, कितें करचें म्हूण आमकां कळीत ना. आनी त्या चालींतले सगळे आमी दुबळी मनशां. ब्रदर, त्या खातीर सगळ्या तर्फेन हांव म्हज्या देवाक उलो मारते आसा. आनी ती येदी व्हडली हर एक दिसा येदी व्हडली थैली पेपराची घेवन येता. म्हळ्यार तिची पेपर आसात, दुसऱ्यांचे जेरॉक्साचे एक पेपर आसा. म्हाका शॉक. म्हाकाच न्हू दिसपास हांवें इतलें सांगलें, भिया नाका. तुवें पातयल्लो देव तुका आदार दिता. तुवें पातयल्लो देव तुज्या दोळ्यांत तुका पळोवन आसा. तुवें पातयल्लो देव तुज्या दोळ्यांत तुका पुसतलो. तुज्या द्वारी हर एकल्याची थंय 13-14 फॅमिली आसा, तांच्या दोळ्यांत तुका पुसून काडटलो. कित्याक देव विश्वासी. गरिबांचे मागणे तो आयकता. दुबळ्या धाकट्यांक तो सोडून घालचो तसलो देव न्हय, कित्याक तो तुज्या आदारा पावतलो. म्हज्या मगाच्या हर एक ब्रेस्तारा पळयता आसतना एक ब्रेस्तारा तिच्या दोळ्यांत दुकानांतली आनी संतोशान ती देवाक अर्घ दिवन आसली, स्तुती करन आसली, ताळयो पटोवन नाचोवन ती देवाक अर्घ दिवन आसली. आनी मागणी जाल्ल्या तक्षण म्हाका येवन मेळ्ळी आनी म्हणा लागली, ब्रदर, जी चाल सगळी आमची कान उडय जे चिंतले ते एक बिल्डर आयला आनी ताणें सगळ्यांची पेपरां कलेक्ट केली आनी आमकां एक सुवात ताणें दिता म्हूण प्रॉमिस केला. मात्र न्हय, रजिस्टर्ड जाला. मात्र न्हय की आमकां चाल कान उडोवन आमकां कांयच ना म्हणल्यार त्या सुवातेर एक बिल्डींग उबें जाते आसा. देवान चालींतल्यान आमकां फ्लॅटाक व्हरपा वयता आसा. विश्वासी देवाक हांव अर्घ दिता. आज म्हणटा की उता सर्वेस्पो देवच तुझे भांगार जातलो आनी मोलादीक दिर्वे जातलो. आज त्या दिर्व्या ते आमी आसा त्या खातीर पयले सुद्दां देवाचे राज हे सगळे तुमकां मेळटले. तिचो भावार्थ पळया म्हज्या मगाचेर. तिची घरची पेपरां मात्र न्हय, ते कितली 13-14-15 फॅमिली आसात, तांची सगळी पेपरां घेवन येवन येवकरिस्तांवाच्या मुखार दवरून, सोम्या आमी आज कश्टांत आसा. सोम्या आमी आज अकंतांत सांपडल्या. सोम्या आमकां सगळ्यांक थंय तर कान उडयते आसात आनी खंय दितात, कितें दिता आमकां कांयच कळीत ना. हे दितात की नात की तें आमकां कळीत ना. कित्याक आमचे लिगल प्रूफ म्हणलें कांयच ना. जर लिगल प्रूफ म्हणलो तूं जावन आसाय, कित्याक त्या खातीर तुका आमी सोदून आसा. तुका आमी सोदून आसा. ही पेपरां तुजी आनी तुवें आमकां आसरो दिवंक जाय. त्या खातीर उतार म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ जावं आसा. किर्तनांत म्हणटा की मोगाचें न्हू, तिका आसरो, तिका मात्र न्हय, सगळ्या च्वाली वालांक झोपड्यांच्यांक देवान आसरो दिलो. तो जावन आसा आमचो देव. तो जावन आसा आमचो सोमी. तो जावन आसा आमचो सडवंदा. तसल्या देवाचेर पातयेवन हो शुक्राचो दीस आमी आराम करया. कित्याक तो देव आमकां चलोवन व्हरता. त्या खातीर आज सोदया पयले देवाचे राज. कित्याक तो मोलादीक दिर्वे, तुजे दिर्वे गेला म्हणून आज गावचे नाका. तुजो ल्हानसो कुडको जागो कोणें आज भितर गेला म्हणून टेन्शन बसो नाका. तुजे दिर्वे तुजो जेजू. तुजे दिर्व्या लागीं उलय. तुझ्या दिर्व्या लागीं बसाबस कर. तुझ्या दिर्व्या लागीं सांग. तो तुजें जिवीत बांदून हाडटलो. मात्र न्हय, सगळ्या समस्येंत तुका तो सुटका आनी सडवण प्राप्त करतलो. एकडे आमचे थोडे दांपया. गायनान देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखाणया. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. चल हांव सर्वेस्पोरा म्हज्या भरवशा, कित्याक तूं मोका कुळटा. इतर जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान, आतां कर म्हाका नितळ. चल हांव सर्वेस्पोरा म्हज्या भरवशान, कित्याक तूं मोका कुळटा. इतर जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान, आतां कर म्हाका नितळ. दोळी तूं शेळयांक सरयताय, शेळी हांव म्हजो पोस करताय. तुजे दाव
हांव पयस पावतना फाटी हाड हिंडान दवरता अचल हांव सर्वेस पोरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं बोका कुळदा नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ. म्हजें नांव नादिया. हांव चिकमंगळूरच्यान उलयतां. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हज्या दुयेक काजार जावन 4 वर्सां जाल्यार भुरग्यांचे देणे नातल्ले. त्या खातीर हांवें म्हज्या ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक पिटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदां रिपीट करनासल्या. आतां तें गुरवार जावन बऱ्या रितीन नॉर्मल बाळान जावन चलक्या भुरग्याक जल्म दिला. देवाक जावं अर्गां. आमच्या खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अगलाब तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव मेबल तुबाय न्हू. हांवें म्हज्या चेड्या रोलन पासत पिटिशन बरोवन घाल्लें. ताका कॅनडाची विजा जाता तितले बेगी मेळोंक. ताका 1 म्हयन्या भितर ताची कॅनडाची विजा ताका मेळ्ळी. तशेंच हांव सांगता की देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमा पासत. आनी हांव ते वर्ड ऑफ गॉड केदाराय सांगून सारली. देवान म्हजें मागणें आयकोन म्हज्या चेड्याक कॅनडाची विजा जाता तितली बेगी मेळ्ळ्या पासत हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरच्यान उलयतां. म्हज्या दुवेक नॉर्मल डिलिव्हरी जाल्यार हांव टेस्टामनी दिता म्हूण सांगिल्लें. ताका बऱ्या तरेन ताची नॉर्मल डिलिव्हरी जाल्या. देवाक जावं अर्गां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे खातीर मागिल्ल्याक आनी देवाचे आशिर्वाद मागतां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हजे पासत देवान जायते उपकार केल्यात. पयले सुवातेर हांवें बरें नासलेलें. प्रेशर देंवतालो आनी तो 2 म्हयने जाले 2 पाट दोतोरा बरें गेले. सारकें म्हयन्यान चालू जावपा लागलें. उठोन न्हिदोन उठोन रावलें. हांव कामां आसा म्हळ्यार तेशें जाता वचून काम करतालें. आनी मागीर हांवें पेटिशन घायलें आनी ब्रदर प्रकाशा आनी ते म्हाका देवागे उतर दिलें. मागीर हांव तें वाचून आयलें. 3 म्हयने हांव बरें आसलें. आतां 2 म्हयने जाले हांव आतां आहा बरें. प्रेशर आसता सारकें पयलीं सारकें आसनासलें आनी शुगरूय सारकी वाडटाली. आतां ती आहा सुमाराची म्हणजे नॉर्मलाचेर आहा मातशें वयर आहा पूण तो बरी 300 वयर आसताली. आनी देवाक मागता तशें पांयांकूय लागून पांयां काळे जाताले. ते आतां निवडले म्हजे पांये. 2-3 वर्सां जालीं होतेश पडले आपूण निवडले. जेजूक मागता पांयां हत पडले आनी गेल्या पूण वखद कांय करूं ना पूण गेले आपुणूच निवडले. आनी तेज भाशेन देवाक मागता बरी भलायकी तेणें म्हाका दिल्या. बरे भाशेन तो म्हाका राखता सांबाळटा. हांव जेजू आर्गां दितां हे म्हजे सगळे दिल्ल्या खातीर. आनी चड वेळ केलो म्हणून देवा कडेन बक्षणे मागता टेस्टमनी दिवपाक. ओके तेज भाशेन जेजू आर्गां दिता.
सोमेस्तांकूय जेजू ही पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता जेजू तुजे ताय. आनी ब्रादर प्रकाश आनी ताचे टिमाक बरी भलायकी दी, बरी जाणवाय तांकां दी, बरे भाशेन आख्या चारी संवसाराक तेणी बरी जेजू देवाची बरी खबर परगटोवंक जेजू तुजे ताय मागता. सोमेस्तां पासत जेजू तुजो आदार दीत. सोमेस्तांक पिडे नासलेल्यांक बरी भलायकी दी म्हूण तुजे ताय मागता जेजू. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका चिरून एगडी आमचे दोळे धांपया. आज तोच आमचे मोलादीक दिरवे जावन आसा. आज तुझे दिरवे तुझे जेजूक आज करून घे. आज खंय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीज आसतले. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21. तुझे दिरवे तुजो जेजू आज तुका आदार दिता, तो तुका राखून व्हरता, तो तुका सांबाळून व्हरता. तो संग्या ते उलय त्या सुम्या लागीं. सुम्या मोयशे लागीं मुखामुखी तूं उलयलाय. आज म्हज्या पातक्या लागीं उलय सुम्या. हांव वचकत सुम्या, तूं बळवं सुम्या. हांव वचकत, तूं बळवं सुम्या. सुम्या आयचो दीस चलोन वरीचे जाल्यार म्हाका तुजोच आदार जायचे आनी तुवें म्हजे सांगात येवंक जाय सुम्या. आज डॉक्टर वचूंक आसा, जेजूक आपया. आज तुका इंटरव्यू आसा की जेजूक आपय. आज बरें पयले फावटी कामाक लागचेर आसा, जेजूक आपय. आज तुजी भुरगीं पळय इस्काल वता आसतना इराराय करनासात की सीक पिडेन आसात की ना, आज खंयच्या समस्येक वळख जालात की जेजूक आपय तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत. आज तुझ्या तरणाटे काम नासतना घरा आसा तांच्या जिवितांत जेजूक आपय. जेजू म्हज्या पुताच्या जिवितांत तूं ये, तूं काम कर, तुवेंच ताचें जिवीत परिवर्तन करचें. हांव तुज्या हातांत सोंपयता, ताका तुज्या हातांत समर्पण दिता. आज एकडी आमचे दोळे धांप्यांनी माग्या वेळार सगळे आमची गरजो ह्या सकाळच्या वेळार सोम्याच्या मुखार उबारया आनी सोम्याक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. खाली मागण्या खातीर सोम्या दी दी म्हणच्या बदला आमी म्हणया, सोम्या तूं म्हज्या सांगातार राव, तूं म्हजे थंय राव. सोम्या तूं म्हाका जाय, तूं म्हाका जाय. कांयच मागचें नाका, सगळें सोम्याच्या आतां समर्पया आनी जेजूक म्हणया, तुवें म्हज्या जिवितांत रास करूंक जाय. आज तूं म्हज्या जिवितांत रास करूंक जाय. ये सोम्या, ये सोम्या, आयचो दीस म्हणून चलोन व्हरूंक म्हाका तुजो आदार जाय. तूं म्हज्या सांगात आयिल्लो वयस जाल्यार खंयची अडकळ्यो म्हज्या मुखार येवची ना. दोंगर सगळो पर्वत समतोल जातलो, कित्याक तूं म्हज्या मुखल्यान आसाय. सोम्या तुवेंच म्हज्या मुखल्यान वचूंक जाय. सोम्या हांव न्हय, तूं सोम्या, तूं सोम्या. मंगाळ बापा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता. कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोणी किमो घेवचेर आसा, कश्टान आसा, दुखान आसा, सगळे समस्या वळख जाला. आज इरारान बुडलात, हे सगळ्याचे उठोवंकूच नाका. तांकां एक आळसाय, अडकळ्यो, अडचण्यो हे सगळे आमच्या मुखल्यांतल्यान पयस कर बापा. जेजूच्या नांवान आमकां सुटका लाभय बापा. बापा आमचो दीस आयचो आशिर्वाद आसो, बेसांव आसो आनी कृपेचो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. Praise the Lord म्हज्या मोगाचनो. फेब्रुवारी 23rd, 24th, 25th 23, 26 आणि 25 तारखेर विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी ह्या सुवातेर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. 7 सोनवारा आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर सुरू केला. 24th फेब्रुवारी येवचे सोनवारा 6 ते सोनवाराचे नायट विजील आसतले. नायट विजील राती 11 वरांतावन फांत्यार सकाळी 5 वरां पर्यंत आसतले. सकाळी 4 वरांतावन 5 वरां पवित्र मिसाचे बलिदान आसतले. ह्या नायट विजिलांत जेजू सांगता एक रात खर्च करूंक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. तशेंच 25, 26 आनी 27 फेब्रुवारी आयतार, सोमार आनी मंगळार इन्फंट मेरी चर्च काटीपळ्ळा रितीर ह्या सुवातेर आसतले. अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. रितीराची टायमींग अशी आसा. आयतारा 25 तारखेर संजेर 4 वरांतावन 8 वरां पर्यंत आसतले. सोमारा आनी मंगळारा 26 आनी 27 फेब्रुवारी रितीर संजेर 5 वरांतावन 8 वरां पर्यंत आसतले. फेब्रुवारीच्या 25 तारखेर आयतारा ह्याच डिवायन मसीच्या यूट्यूब चॅनलार 2 परां 3 वरांतावन 4 वरां
विशेष मागणे आसतले. येया आणि सोम्याची दैविक सकत अनुभव करूया. या करेसमान जाऊनची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आम्ही मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव गोवांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आसयतां. टेस्टमनी दिवचे पयलीं हांव वक्साने मागता की त्या टेस्टमनी दिवंक हांवें गळाय केली म्हूण. म्हज्या भुरग्याचे ब्लड रिपोर्ट करून बरो येवंक मागलेले. तो बरो येयला म्हूण देवाक आर्गां दिता. दुसरी टेस्टमनी म्हज्या 13 वर्सां बायेक गांठ जाल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलेलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांवें तें रिपीट केलें आनी ताचें ऑपरेशन बरे भशेन जालें आनी ताचो रिपोर्ट बरो येयला म्हूण देवाक आमी आर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीक देव बरें करूं म्हूण मागता. आनी तांचे मिसांव वावर संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी परगटूंक मागता. ह्या मागण्या वरवीं आमकां चड बरेंपण भोगलां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव धन्य देवाक सदांच आभारी जावन आसा म्हज्या पुताच्या जिवितान येदेवड अजाप केल्ल्या खातीर. म्हजो पूत विजिटींग विजार दुबय गेल्लो. 3.5 म्हयने ताका काम नासतना तो कामाच्या सोदण्यार आसलो. 7 कंपनींत ताणें इंटरव्यू दिल्ले. 6 कंपनींत इंटरव्यू ताचे अनसक्सेसफूल जाले. 7व्या कंपनींत इंटरव्यू ताचे सक्सेसफूल जावन ताका एक बऱ्या कंपनीन बरें काम देवान फोव केल्ल्या खातीर हांव काळजांत तावन आर्गां दिता. तशेंच सगळे डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचें मिसांव काम अशेंच आनी सगळ्या संवसारार मुंदर व्हरून दी म्हूण हांव देवा लागीं मागता. अर्गां तुका सुमिया जेजू. होगलात तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. जय जय तुका सुमिया जेजू. आराधना तुका सुमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव मंगळूरच्यान उलोवन आसा. हांवें फादर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें की म्हाका एक बरें काम मेळूंक आनी म्हाका वर्क फ्रॉम होम जाय आसलें. हांव सोदून आसलें वर्क फ्रॉम होम काम मेळूंक. हांवें पिटिशन घाल्या उपरांत वर्ड ऑफ गॉड दिलें ब्रदर प्रकाशान टिमान. ताचे उपरांत विदीन 1 वीक म्हाका इंटरव्यू कॉल आयलें. विदीन 2 वीक म्हाका काम जालें. हांव आतां काम करना आसा वर्क फ्रॉम होम. थँक्स लॉर्ड फॉर इतलें म्हाका म्हज्या जिणेंत बरेंपण केल्ल्याक. And I would like to thank Brother Prakash and team. Thank you so much. Praise the Lord. I'm calling from Mumbai. I want to testify how the Lord has worked wonders in our life. I also want to say sorry for delay in giving my testimony. Last year in November, before my daughter's communion, we had gone through a lot of problems. We had financial crisis. God helped us in that. We all felt sick at one time. God restored us back to health. My husband met with a minor accident. In the X-ray report, it showed that he had cardiac problem. We all got scared, like as the days of communion function was coming closer. We prayed, we put our trust in our Lord, and we prayed to the Almighty. I sent a prayer request to 24 hours chain intercession. It worked wonders. In another X-ray report, the reports came all normal. There was no cardiac problem. He only has high BP, which is still under medication. All praise to Almighty. My daughter's function went on very well with no hurdles. All the people praised that everything went on well. I believe God's hand was on us all. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Lot of blessings we have received in small and big ways. My elder brother, who was not talking to us since 1 year, has started talking. This is the biggest miracle. Thank you, Divine Mercy team, for continuously interceding for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Amen.